नमान बाळोक जेसू चिनिये प्रत्येक आत्मिक दायस मंकरा सदाय वासूंक दिता सुशेग जेजू वयस. जिविताचे प्रगतेक आत्मिक दायज म्हणल्यार ध्येय काल उदेवन आता 15व्या वर्साच्या पैणार आसा नमान बाळोक जेजू कोंकणी म्हयन्याळें. हें पत्र कार्मेलितांचें सोपान आसून धार्मीक तशेंच सामाजीक दिश्टी एक करून हर म्हयन्याचे पयले तारीखेर वाचप्या मेरेन पावता. कॅथोलीक समाजेंतय सदां उलोवचो नमान बाळोक जेजू फाटल्या 15 वर्सांतावन नवालां करीत आयला. पत्र वाडलां न्हय फकत बरें वाचप दिवन सांगातास कोंकणी भास, कला, संस्कृती ल्हाना व्हडांतय जिवी आनी संतुश्टी दवरच्याक आपलेस तांकी भितर ह्या पत्रान वावर केला. हांगा आसात तसलीं जैताचीं मेटां नमान बाळोक जेजू पत्राचीं. देवादीन वल्फी रेबिंबस हांच्या साहित्याचेर विचार सातें. नमान बाळोक जेजू अमूल्य आकाश युवा प्रतिभा पुरस्काराची सुरवात. सूर्याच्या किरणांनी देवादीन वल्फी रेबिंबस हांचे साहित्याचेर अध्ययन ग्रंथ. शमिता राव आनी रेनिटा लोबो हांकां पटयिल्लो नमान बाळोक जेजू गॉडविन सुषमा रस्किन्ना घराणे विशेष साधक पुरस्कार. श्री जीत मिलन रोच हांकां प्रदान केल्लो नमान बाळोक जेजू गॉडविन सुषमा रस्किन्ना घराणे वर्साचो व्यक्ती पुरस्कार. आकार इनोव्हेशन्स हांचे संगी मेळून मांडून हाडिल्लो प्रकृती कलाकृती स्पर्धो. कॅरल्स गितां गायन स्पर्धो. असेंब्ली चुनावा पयलें मतदान हक्क आंदोलनाक माध्यमार सक्रिय प्रचार. नमान बाळोक जेजू जागतीक कोंकणी कविता सादरपण चॅलेंज कविता माटो. काणी काणी कांता भुरग्यांक काणी सादरपण स्पर्धो. सैऱ्या संपादकांतावन परगटल्ले 4 विशेष अंके. यूट्यूबार कवी संगी संवाद प्रसार कविता कारण. ह्या पत्रान मांडून हाडिल्ले 4 कवी गोष्टी, नमान बाळोक जेजू साहित्य स्पर्धे आनी बाळोक जेजूच्या फेस्ताचे 15 विशेष अंके. नमान बाळोक जेसू चिनिये प्रत्येक आत्मिक दायस